आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टाइम जाल्लो आसा की अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्ली आसा। आयज ह्या आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा ती। आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चेअरमॅनूय आसा सागर नायक। आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केले, म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट तेका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो तेका मारलो रोडांनी, तेच्या तकले कडेन 3-4 कडेन तेका मारलो, तेच्या मिसेसीक मारलो, तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारहाण केले, तेंची एक जाणटेली आवय आसलेली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले, अशें सगळ्या फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटून ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा। फक्त देवाचो इतलो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलांत आसा। आता तेका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून तेका चिखले हॉस्पिटलांत हाडलेलो, आता परत तेका चिखले हॉस्पिटलांतसून GMCन व्हरता। तो खरोच बरो ना, हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली, तेच्या हार्टाचो प्रॉब्लेम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेले आसलेले, तेका स्टंट बसयल्लो आसा। सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकून नासलो। असो एक गँग रॉबरी, एक 8 जाण मास्क तोंड धापून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन CCTV कॅमेरा अशी आसा, बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया, त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंचे शेजारी आसले तांकां भायरसून किळे घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले। म्हणजे हेच्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा। आयज पुलीस सगळे फुल फ्लेश एक्टिव्ह जाल्लेले आसा, आमच्या PI DYSP SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजे उलोवप जाल्लेले आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सिक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनचे बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला, प्लस येदो व्हडलो हल्लो हे नायक फॅमिलीचेर केल्लो आसा, सागराचेर केल्लो आसा, तो मरता वाचलेलो आसा, बट तरी आसून तो सिरियस आसा। सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलिसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या पुलिसांचे बेगीनचे बेगीन हे चोरांक हे धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नायक फॅमिलीक दितले।